Like, subscribe, and get notified. A fire broke out in a shop in the Muslim Wada area of Bicholim on Saturday night, causing major damage to the owner Abdul Samad. After closing the shop on Saturday night, Samad had gone home. Then, around 11:45 am, some local youths saw smoke coming out of his shop. When the shop was opened, they found that the fire had spread inside. The fire is estimated to have caused a loss of around Rs 4.5 to 5 lakh. The fire was so severe that most of the equipment in the shop was reduced to ashes. ताका लागून आमकां मातशें बरें पडलें तरी पूण आमी 2 गाडयो टर्न आउट केल्ल्यो ऑलरेडी कित्याक आमकां जेन्ना कळ्ळें की प्रिंटींग आनी तेन्ना नंबर प्लेट्स तेजेर आमकां एक हेवी मटेरियल आसतलें परत हें आसता म्हणजे ऑलरेडी आमी 2 गाडयो टर्न आउट केल्ल्यो पूण हांगा येयल्या उपरांत ऑलरेडी तेजे हेल्पान प्लस आमचे हे मारून ते आमी ऑलरेडी फायर एक्सटिंग्विश केल्ले. सो टोटल लॉस प्रायमरी लॉस आतां हेज पर ओनर स्टेटमेंट त्यांनी सांगल्या प्रमाणे त्याचं कितें एक लॅपटॉप आसलो परत एक 2-3 कंप्युटर्स आसले आनी तेजे ग्राफीक मशीन कितें जालें ऑलमोस्ट त्यांनी म्हाका दिसता 4,50,000 एज पर ओनर स्टेटमेंट तेणी दिल्लो. शॉर्ट सर्किट ते आयडेंटिफाय जावंक ना ते इन्व्हेस्टिगेशन आमचे एज पर रिपोर्ट मागीर कोण आहा ते करतले. आता जवळजवळ एक वर जालें हेका उजो लागलेलें. एक दुर्दैवी घटना कशी घडली. दुकान बंद आशिल्लें आनी भितर शॉर्ट सर्कीट म्हाका दिसता चड करून डावट शॉर्ट सर्कीट तितून ते सगळे तेजे जळून गेले. भितर लॅपटॉप आशिल्लो तेजो कंप्युटर्स आशिल्ले 3 प्लेटींग मशीन 3 कितले तरी आसले तेजे आनी हेजे प्लेटी नंबर प्लेटी ग्राफिक्स टी शर्टांक सुद्दां तो हे करता ते सगळे हांगा काम करताले. आनी हो अब्दुल समद जो आसा भुरगो आतांच मातसो वयर येतालो. बिजनस 5 वर्सां जालीं सेटअप करून आतां सेटअप जाल्ले तेजे आतां बरें हेजेर येवपाक लागून आनी आतां अशी दुर्दैवी घटना घडली की तेका बरें 4.5 ते 5 लाख ताचो नुकसानी जाल्ली आसा. आमी एक्चुअली मजिदीन आशिल्ले आमचे मातशे मजीद धुताले सो तेजे मागीर हांव घरा वचपाक लागून भायर सरलो हांगा जाल्यार आमचे हे जे भुरगे हांगा उबे आसले बेश्टेच उबे आसले सो तांकां उजो लागलो सारको धुंवर येवंक लागलो वयल्यान धुंवर दिसूंक लागलो सो ताका लागून हांव येतालो म्हाका तेंच्यांनी हात दाखयलो म्हणजे हांगा उजो लागला असो दिसता म्हणून लागीं वचून पळयता जाल्यार शटराचे सगळो तापलेले आसले ते 4 व्हिलर एक दवरलेले आसले आमकां थंय उदीक मारूंक सुद्दां मेळना तरी आमी कितें केलें हांगा सायडीकूच वॉशिंग सेंटर आसा थंयच्यान उदीक घेतलें ती उदीक घेवन वचून कशें तरी भितरल्यान मारलें. सो ओनर जो आशिल्लो ताका फोन लागलो तो फोन उखलिना जालो न्हिदलेलो मे बी आसलो. मागीर ताणें फोन उखल्लो येयलो तो येयसर मातसो लेट जालो. येयल्या उपरांत ताणें शटर बी ओपन करून दिलो आमकां. मागीर आमी थंयच्यान जाता तितलें उदीक गावता तितलें पाणी नळांसून भरून पायपानून भरून हाडून मारून पालयलो कसो तरी आनी तेजे एक 5-10 मिनटाचे मागीर फायर ब्रिगेड पावली हांगा. ते मागीर आमी पालयले चडसो उजो आमी पालयलो. ते मागीर सगळे जाणां जमा जाले हांगा आनी अशें हें जालें हांगा. कितलो टायम जाल्लो आसतो तुमी जेन्ना हे पावले? ऑलमोस्ट 1 वर जाला.